आमचे दारोड ताका वखाणुया समज पोरा मुखार ताका निवासुया सोया तोतीर करो आमचे दारोड ताका वखाणुया बरो दीस दिवं बाबा बोडीनो म्हाका चड कुशाकलाय भोगता आमच्या पाद्री भावांची ओळख करून दिवंक आमचो आयज मुखेल यादनीक आनी प्रवचन करतलो यादनीक ताचें नांव पाद्रे जुझे रॉक गोन्साल्वीस मडगांवां तुमी जाणात जाणट्या पाद्रीचें घर आसा जाणटे तशें दुयेंत त्या घराचो वडील तो इज द डिरेक्टर ऑफ द क्लर्जी होम इन मारगांव आमच्या उतराक पाळो दिवन रोखडोच आयलो जोडी ही कुटीराय आसलेली तो आयलो म्हूण आमी ताचे आदी फुडें उपकार आठयता आनी दुसरे सुवातेर आमचो फादर ओलाव तो आमचे डायसिजन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स मिडिया हाचो डिरेक्टर दोगांय हे आमच्या पाद्री भावांक तुमच्या नवान हांव मोगाचो आनी उनवनीत येवकार दिता वेलकम फादर Bapacie ani putacie ani povitrotmięcie nawi. Amen. Sorbe spod dumcie sove asu. Dumcie sove asu. प्रितीच्या भावा भयणांनो देव आख्खे रचनेचो रचणार आनी धोनी ताणें सगळो संवसार आपल्या मोगान रचला आनी हे रचनेचो मुकूट कसो मनशांक ताणें रचून ताका ह्या संवसारांत वावर करूंक आनी ताचो सांबाळ करूंक एक कारभारी जावन जबाबदारी दिल्या पवित्र पुस्तक आमकां सांगता देवान सगळें रचलें आनी ताका तें बरें दिसलें देव आपले रचने सोबे कुशाल जाता आयचो आमचो विशय म्हणल्यार पवित्र स्नाना वरवीं ताणें आमकां अभिशेक केल्यांत रचनेची आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारभारी जावंक देवान रचलें आनी आमच्या हातांनी घातलें हे रचनेचो नितीन उपयोग करूंक आनी त्याच बराबर ताचो सांबाळ आनी उदरगत करूंक आमकां हें आव्हान तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना आमी सगळ्यांनी देवाच्या राज्याची नीज नागरिकां कशीं रचनेची आनी पर्यावरणाची बरी आनी जबाबदारेची कारभारी जावंक आदार आनी बळ मागुया तशेंच आयचो दीस डायसिजनीच्या शिक्षणीक आनी तरणाट्याच्या वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या माथाड्यान खाल चलतना वावर आमचे डायसिजन फळाबीत जावंक आनी जी कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेता तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसांत मागुया बामणिलो सुरवातेच्या उतरांतल्यान इस्कुटावन आयच्या दिसाच्या विशयाचेर आनी ते सांचेर आमकां उगडास करून मागूंक लायला आमी सगळीं पयस आनी लागींदान बाग्यूं जुजेबास हाका मान दिवंक ताचे परबेची तयारी बरे भाशेन करूंक हांगा आयल्या ताचे मजतीन ही आमची समरुमणी देवाक मानता तसली जावंक आमी जायते पावटी जबाबदारेन रचनेची आनी बरोबर आमच्या हातान घाल्ल्या पर्यावरणाची जबाबदारी घेवंक चुकल्या देवान आमची अस्कोताय ओळखून आमकां भोगसूची आनी आमची भेट मानून घेवची म्हूण मागुया देवाची काकुतीक उलो मारुया हांव पातकी सोर पविदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पविदार देव आमची काकलूत करूंक
आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पळोवन सुमया sant Denzil आणि Aida di Costa शिकालीची हांचे खातीर मागुया. देवान ताका जाय ती देणी गेली फावो केली बागून सेवाजाचे मजतीन ती देवाक दिन वाजता ती मिसाची भेट उरपून आमी आमकांय देवान दिल्ल्या उपकारां खातीर ताचे मजतीन अर्घ दिवया. देवा तुझ्या यत्निकांनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांजुवाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें जे पवित्र सभेक आजयेच्या शिमापुऱ्यान पोरजोडायली. जे चाकरान तुजें देवीक उतर पोरगोटणे आनी सोदगीच्या संस्कारांनी पोसले. तुजे पोरजेचेर दयाळ दिस्त घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी आनी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राज कोत्ता देवा सासनाच्या सासनांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. अरंभाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासळ्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मोनजातीचेर सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीर सरपटून भोंवतल्या जिवाणांचेर तो दोनीपण चलोवूं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, पृथ्वी भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. समुद्रांतल्या मासल्यांचेर अंतराळावेल्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीर जियेतल्या मोनजातींचेर तुमचे दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, आख्खे पृथ्वीचेर बी आसली झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख हे सगळें तुमच्या जेवण पसनाक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेल्या सरपटून भोंवत्यांक जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. सगळीं म्हणुया, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या
सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो, तेजवण आनी मोहिमेन बोल्लोलो, उजवाड प्रकाश पागयतलो. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. प्रितूम तुवें तिचे बुन्यादीचेर थारायलें. सासणाच्या सासणाक ती तीरगोट केलें. दर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलें. उदकांत तेन्ना पर्वता वयर चडटालीं. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. व्हडा फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरा मदल्यान त्यो व्हांवून येतात. तांचे देगेक मडबावेली सवणी आपल्या गोंडेर करतात. रुखाच्या कांद्याचेर बसून किळबिळटात. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तुज्या निवासांत हांव दोंगराचेर पावस घालताय. तुज्या मडबाच्या देन्यान जमीन दादोशी जाता. गोरवा पोश्चाक तूं पांचवें तोंड उत्पन्न करताय आनी मनशा भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर तांच्या गोरसांक तूं झाडां वाडयताय. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. हो पडे दर्या कितलो लांब रुंद, तातूंत फिरतात इश्पा बायली जिवाणी. व्हडले धाकटे प्राणी ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. उदकाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून तांकां आनीक एक ओपार सांगली. आपल्या शेतांत बरवी बुंपलेल्या एका मनशा परी सुरगींचें राश. सगळे न्हिदलेले आसतना ताचो दुस्मान आयलो. ताणें गोवा मदें नेर वंपलो आनी तो गेलो. शेत वाडून कोणसां येतूच नेरूय दिसती पडलो. घराच्या वावरड्यांनी ताचे सुरशी येवन अशें म्हणलें, धन्या, तुवें शेतांत बरें बी वंपलेलें न्हय, तातूंत नेर खंयचो आयलो? ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका म्हणलें, आमी वचून शेत नडलेलें तुका जाय? ताणें म्हणलें, नाका. नेर उमटितना घोडये तुमी त्या बरोबर गंवूय उमटिशात. लूण येसर दोनूय बरोबर वाडूं दी. आनी लूण तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पेंडकुलां बांदात. मागीर गंव अशा कोड्यान बरात म्हूण हांव लुंवतेल्यांक सांगतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आयच्या दिसाचो विशय पवित्र स्नाना वरवीं देवान आमकां सगल्यांक
अभिषेक केल्यात म्हणजे ताणें मागल्यांत पवित्र आत्म्यान आमकां बोल्ल्यांत कितें करूंक आमी पर्यावरणाचो एनवायरमेंट आनी बरोबर रचणेचो जबाबदारीन कारभार चलोवंक हे सगळें पर्यावरण जावं रचना जावं देवान रचून आमच्या हातान घाल्या आनी आमी सगळ्यांनी आनी एक एकल्यान हाचे वयर पदवी चलोवंक जाय जबाबदारेन चलोवंक जाय आनी दोनीपण चलोवंक जाय पयल्या वाचपान आमी आयकलां देवान पयले 5 दीस सगळें कितें मनशाक जाय तितलें रचून उडयलें झाडां पेडां दोंगर उजवाड काडूंक सगळें आनी 6व्या दिसा ह्या सगळ्याचो एक दोनी कसो इतलेंच न्हय हें देवान केल्लें तें कोणाक बगूंक कोणें तें खावंक जेवंक कोणें तें एडमायर जावंक आनी कोणें ताचे वयल्यान देवाक मान दिवंक रचलेल्या मदें कोणाच्यान हें करूंक जायनासलें आनी म्हणून आपणा सारकेलो आनी आपले स्वरुपाचो 6व्या दिसाक देवान मनीस केलो आनी मनशाक हें सगळें ताच्या हातान घालें मनशाच्या बऱ्याक ताच्या फायद्याक आनी देवाक देवाच्या मानाक आनी पयलें हें अशें घडटालें जितलो काळ इलो पास जावंक लागलो तितलो मनीस देवान मोगान करार केल्लो देवान ताचे कडेन एके भाशेन कबलात केल्ली पळय हें सगळें तुज्या हातान घालता तें राख सांबाळ वाडूय कमायस कर आनी फुडले पिळगेक तुजे फाटल्या तेल्याक सगळ्यांक अशेंच बरें बरें मेळूं दी हें विसरलो आनी विसरून देवाचो प्लॅन ताणें मोडलो चुकयलो आनी देवाक चुकी केलो आपणाचे चुकींतल्यान देवाची मांडावळ मोडून देवाक चुकी केलो भावणीनो ह्या खातीर आतांचे बोकरून लागशिल्ले पापसाहेब फ्रांसिस्क पापसाहेब अशें म्हणटा कितें म्हूण देवान आमकां सगल्यांक रचल्यांत आनी तेंच आदलो पापसाहेब तेंच म्हणटा कितें म्हूण ताणें बरे भाशेन एक चीट केल्या हो हांव म्हणटा आसलो आमकां एक मॅसेज धाडल्या कारितास इन वेरिताते आनी हाणें लावदातो सी म्हूण हे दोनूय चिटीचो इतलोच आमकां आयच्या दिसा उगडास करता कितें म्हूण आमी सगळीं मांयच्या कुसव्यान जल्मांत येता आमचो गर्भ संभव जालो मांयच्या कुसव्यान आवयच्या कुसव्यान आवय कितें करता सगळें कितें आमचो जण एकल्याचो जीव सांबाळूंक जाय वाडूंक जाय हें सगळें जेवणा खाणाचें मांय दिता मांय कडच्यान हांव तिच्या कुसव्यान आसलेलो पूत तूं हें सगळें मांय कडच्यान घेता आनी मांय कडच्यान घेवन एके भाशेन आमी मांयक लागून जिवीत भोगता वाडयता एन्जॉय जाता आनी मागीर आमी संवसारांत येता आनी पापसाहेब म्हणटात संवसार म्हणल्यार जग म्हणल्यार सृश्टी म्हणल्यार आमची दुसरी आवय जे भाशेन आमी आवयच्या कुसव्यान आसतना सगळें तिचे कडच्यान घेता आनी आमी मागीर संवसाराचो उजवाड पळयता हेच भाशेन संवसारांत आयली की ना सगळें आमची हे सृश्टी माय मादर अर्थ इणें सगळें म्हाका तुका दिवंक जाय आनी आमी तें घेवंक जाय आनी आमी तें उत्पन्न करूंक जाय आनी अशें आमचें जिवीत देवाचे येवजणे प्रमाणे खुशाल बरें मोगाचें आनी एकामेकाच्या सहकाराचें जावंक जाय आतां पापसाहेब म्हणटा आमचे मांयचो कुसवो बरो आसलो म्हूण आमी जल्मांत आयल्यो पूण आतां हो दुसरो कुसवो हो संवसार ह्या कुसव्यान आमी जियेता हो कुसवोच पिड्डर जाला
वो आमी जियेत हांव रावत हांव तो कुसवो सारको ना आनी सारको ना म्हूण इतले हांगातूय मोत्तात आनी मरत आसात वांकडे झुजां मोळां जायत आसात निमणे म्हळ्यार इंडोनेशिया गांवांत सुनामी आयली आनी कितलो लोक मरून गेलो कित्या खातीर हो कुसवो कुसला सारको ना पिड्डर जाला कित्याक काय मनशाक आस जाली आनी मनीस आशेक लागून ओदीक सोदता आनी सोदीत आसा कितें तें ग्रेस्काय मोज देव नाका आनी हे खातीर देवाची आस वाडोवन गोरबान फुलोवन आपसुवाटी जावन आमची माय ही प्रितूम हो संसार ही सृश्टी हो जोग आमकां बरें करना आमकां वायट करता गुन्यांवकारी कोण हांव आनी तूं तिच्या कुसव्यान रावता तीच कित्याक आमीच हें केलां आनी खरीत आसा बावडीनो हाचे वयर जाय तें सांगूं येता आनी कोडे म्हजेवन बरें जाय तें सांगतले पूण हांव 3 वस्तू सांगता आसतना आमी नदर घालुया सद्याक आमचे जमनीचेर नदर घालुया सद्याक आमच्या उदकाचेर नदर घालुया सद्याक आमच्या वाऱ्याचेर जमीन आमकां जायच जमनी वयल्यान आमी चलता जमनीचेर आमी मार्गान भोंवता जमनीचेर मोटरां चलयता आनी आमकां जमीन गरजेची आमी उत्पन्न करून जेवण खाण जमनींतलें घेता देवाची येवजण काय बरी तुज्या आनी म्हज्या मोगा खातीर ताणें सगळें केलां आर्गां तुका सायबा पूण आमी जमीन दवरल्या मूं आमी भायल्या गांवची खबर करची आमच्या गोंयांत काय बरो आमचो आदलो लोक आनी पुर्विले शेतां रोवन कितले म्हूण आमकां जेवण खाण मेळटाली पोरसां रोवन कितले म्हूण आमी खाताले कितली हे जमनी वयल्यान चलून हांगा तुवें वेताले आनी भलायकेन बरें आसताले पूण जालें कितें जाय तेन्ना आमी गोडे गाल्फाचो दुडू मेळटो गोडे युकेचो दुडू मेळटो गोडे आमचे कडेन दुडू जालो कसोय तो आमी करूं आमकां असले त्रास नाकात आनी जाय तेणी शेतां सोडलीं व्हडलें तोंड जालें शेतान बिल्डर आयले ताची नदर ताचेर पडली आनी आमी जाय तो दुडू मेळटा म्हूण लिगली इलिगली विकून काडले आनी आतां आमच्या शेतांनी केदी बिल्डींग आयल्यात आमच्या बाटांनी केदी बिल्डींग आयल्यात येवंकूच जाय एका दिसा पूण शेतांतूय बी शेत रोवूंक केल्लें न्हय तें लिगल इलिगल कोणाक पडूंक ना दुडू घे म्हाका बांदून दी आनी बांदून दिलें लिगल केलें ही आमची परिस्थिती जाल्या आनी तातूंत हांव आसा आनी तूं आसा आमीच दुडू दिवन तें सगळें थाऱ्यार घालता कितें जालें आतां निमणें म्हणटात तें मापा कितें जालें तो गांव काबार केलो सगळीं झाडां फळां कातरून पोट्टाचें तो बाबडो सादो सुद्दां लोक ते वरवीं जियेतालो कोणाक पडलो थोडे पावटी आमी जपू जाल्यार मिटिंगेक वेता आनी मागीर काबार आतां येता ना आमी कुट्टाडेच्यान आयल्या आनी तुमी येतात ते वाटेन काय बरो तो लोक 2 पिको काडटालो बरें शेत वेलें आनीक जागो नासलो काय हांव नको देव जाणो आनी जाणार जाणत आनी गोडी आसलो जाय पूण आपणाक जाय हांव मांदार करता असो आमचो सरकार करतात लोकांचे आयकूंक कबूल ना आनी हे खातीर आमची जमीन गेली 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 आनी उरलेली व्हरूंक सोदतात सायबा आमची मनां उजवाडाय आमी ती पिड्डर केल्या बहुत थोडो लोक आसा बरें करून जमनीचो सांबाळ करपी आनी तातूंत रोवपी एक सावकार असोच मानाय घेवन रोवूंक गेलो कवाते रोवूंक मानाय आसले तारवटी आयलो आनी ताका विचारलें अंकल हें रोयता तें कितें तूं कवाते रोयता हे कवात्याचे नाल खावंक तूं पावतलो आनी आतां नालांक नाल जाता ते दिशी बोड घालता ते आनी कित्याक रोयता ताणें म्हणलें कितेंय जावं हांव आतां खाता ते नाल हांवें रोयल्ले न्हय शेपायन कोणें तरी रोयल्ले पुर्विल्यांनी आनी ते हांव खाता ते
ते भाशेन हांव रोयता तें कोणाकूय तरी बऱ्याक पडूं आनी हेच खातीर देवान जमीन करून आमच्या हातांत दिल्या, आमकां पदवी दिल्या, आमकां जबाबदारी दिल्या आनी आमकां दोनी केल्यात. पूण आमी हें दोनीपण जबाबदारी पिड्डर करता म्हूण हें अशें जाता, म्हाका जातसर हें करूंक जाय काय बरें न्ही. अशें तूं आनी हांव करता काय तूं जाण. दुसरे सुवातेर इतलेंच जायना, आमकां उदकाची गरज. कितलें उदक आमच्या गोंयांत आसलें आनी काय बऱ्यो बांयो जुवारी म्हूण आयलो आनी आमचो दर्यो पर्यंत पिड्डर केलो. गांवूय गेले, सुकून गेली, मोनजात मेली, नुस्तें मेलें आनी जाय तो इदवास जालो. जागे जाले, जाय ते गेले. आतां इल्लेंशें उणें जालां जायत, तितलें तें चलना. पूण आयलें न्ही मालदिसांव कशें. आमच्यांक सर्वीस मेळ्ळी, सर्वीस मेळ्ळ्यार पुरो. एट वॉट कॉस्ट? येता ते सगळें बरें मूं आनी सगळें कितें असले पाड कारखाने आसात ते गोंयांत कित्याक? कित्याक हाचे वयल्यान कोणाकूय तरी फायदो जाता. असलें आमचें जालां. तुमचें म्हाका पडूंक ना, आमकां फायदो मेळ्ळ्यार पुरो, आमी गेले चलून माडोवन आमकां अशें जालां. म्हणटूच इतलेंच न्हय, आतां उदक आमचें खंय पावलें. जायते फावटी आमकां घरांनी बऱ्यो बांयो आसल्यो आदीं, आतां बांयो पिड्डर जाल्यात. कित्याक पिड्डर जाल्यात? सगळो म्हणून प्लास्टिकूच जाला. बामणीनो थोडे दीस जाले रायतुरा गेल्लो इगर्जेन आदलो फक्त एरमी थंय आसा. एक दीस येरे म्हूण हांव गेलो थंय. असो कोण गरायतालो ताचे शीन तो गेलो. हांव वचूंक ना, म्हाका दुसरें काम आसलें. आनी ताणें म्हणलें म्हाकाय गोरांक बरें दिसता. काय बरें न्ही? कितें लागलां तुका? 2 नुस्तीं दाखयलीं खंय लागलां म्हणून पडलें. आनी मागीर तो येता, हांव आसा. फादर हांगा ये. आपूण गेलो. कितें जोड लागलां, येता कितें तरी लागता रे बाबा, ये तूं ये. मातसो म्हाका जोड लागता म्हणटच बरें कितें आसतलें. ओडटा ओडटा ओडटा. कितें आयलें काय? गार्बेजीची पोटली. गार्बेजीची व्हडली पोटली आयली. फादर निश्चय न्हय, ही गार्बेज कोणें हाडली? बाबडीनो आतां ही जाणटे पिरायेर हे वाटेन तितलो पावना. पूण जाय तो आमचो लोक आदीं पडला. खंयसरूय ब्रीज मेळ्ळी, फक पार्सेलां उडयतात. कोणाक काय? दिसत्याक. ही पार्सेलां दिसत्याक उडयतात काय? नको. कोण? आमी गोंयकार. झारखंड सोड हें करून घेवंक नात. ते घोडी कितें करतात जायत. पूण ते असलें आमचें कितें आसा ते बाबडे धुतात, ते बाबडे एकठांयतात भोवमताचे. देवान तांचेर बेसांव घालो. ते आसा म्हूण आमचें इल्लेंशें तरी साफाय आमकां मेळटा. आमी मडगांव पडयता. पूण उरलां आनी कितें? उदक गेलें, कुसून गेलें, बांय कुसून गेल्यो. थंयच आमी बरी बांय आसली. आतां पयशे जाल्यात न्हय. लागीं बांयक लागीं फॉस बांदला आनी आतां तें उदक खावपाचें ना. बांय बंद. कोणें केलें? तुवें परमिशन हाडलें न्हय, इलिगल ताणें दिलें न्हय बांदूंक तुका. पयशे आहा वयतूच. आनी आतां बांय पिड्डर. शेकड्यांची बांय उरपाची. पूण ना, तुजोच गुजांव. हें तुवें केलो. आनी अशें जायते आमी करता आनी मागीर रडटा. दुसरो कोण ना. ही सगळी गार्बेज नदींनी आनी थोड्यांनी पडटा, दर्यान पडटा. ती तुजी आनी म्हजी आमी उडयता. झाडां व्हडलीं जालीं की ना, जुन्याच्या म्हयन्यान जुलयाच्या म्हयन्यान शेवटून मारतात. कोणूय खंयच्या न्हय मार बस आसा ते. आनी कोणें दोग तीग जाणां उडयली दिसती पडलें की ना, तिसरोय मारता मागीर. कितें न्हय, कोण करता? आनी आमीच न्ही. पाजरास आमकां पाव सायबा. कितें पाव? कसो पावतलो? पादाक नेल आमकां पाव. कितें पावतलो? 7-2 आमकां पाव दिवसवा पावचो ना. रायतुरा पाव, सुम्या जेजू पाव आमकां पावना. पावूंक जायना ताच्यान. आमीच पिड्डर करता आनी ताका सांगता पाव म्हूण. कशें जातलें? आनी जायतो लोक आमचो आमी ते आमी फारीक करता दीस भर दीस. आमी करता
जायते फावटी अशें चुकता आमी अशें जावंक जायना. तिसरे सुवातेर आमकां वारो जाय. काय बरो देवान आमकां वारो दिला आनी आमचें वारें बरें म्हूण आख्या युरोपाचो अमेरिकेचो आफ्रिकेचो लोक हे वाटेन धांवून येता वारें घेवंक या गोंयांत. आतां वारो उरला काय बांगडीन हांव नकळो. काय बरो आमचो वारो आसलो देवान आमकां दिलो. पूण आतां वारो इबाड कोत्ता तूं आनी हांव. आमचें सगळ्यांचें एक फंक्शन जायना फुगेट नासतना. आनी कितें फुगेटी मारप. जितलो हांव पेजा दीक आनी वजना दीक तितल्यो फुगेटी चड. वय न्हू आवय कितें फेस्त उडयत रे हांगा फुगेटी आहात. पास तूं आनी हांव ताचे पांयशी येता हें शीक ताचे कडेन. ओल्ड गोवा येता न्हू गोंयचो सायब म्हूण तुवें फुगेटी आसात. म्हणजे आमची व्हडली फेस्तां धर्माचो मास ओल्ड गोवा आसा तुवें फुगेटी आसात काय ना न्हू. आनी कितें कितें फेस्तां आमी आदीं नेणारपणान केली बरें आसा. आतां मारूंक जाय. बांबडी लोक क्लर्जी होमान रावता. आमी 15 पाद्री आसा थंय मडगांवां. 2 शेजाऱ्याक गोडेस आसले. एकूच फुगेट पाल्ल्या 2 जायत चडूच जाल्यार पुजी एकूता तेन्ना पणसाक गेलो. हांव आनी दोगी सिस्तिरी आनी एका पाद्रीक गेलो. जापजी आमचे शेजारी न्ही गेले आमी. शेजारी बरी आसात न्हू. फादर बरें दिसलें देव आमच्या घरान आयिल्ल्या भाशेन तुवें पाद्री आयले. कशी जाल्यो हें सांग. फुगेटी माननात आतां. फादर सरकारान सांगलां न्हू नेणार लोक सरकारान सांगलां न्हू ते वायटाक पडटा म्हूण आमी सोडल्यो. पूण दुसरें आसा आमचे तुजे घरान ते जाणटे आसात न्हय आमकां डिस्टर्ब करूंक नाका. काय बरें बामणी लोक खंयच्या शारान जाणटो लोक ना काय आमी हांव रावता क्लर्जीमंत. आमचे सर भोंवती हॉस्पिटलां आसात. सर भोंवती 500 आसात. कितें फोग मारतात न्हय तुवें हॉटेलांनी हांगा डाम डूम डाम डूम कितें. आमकां रेस्पेक्ट आसा काय जाणट्यांक तरी ते लोकांक आसा. क्रिस्तांव न्हय ती. क्रिस्तांव न्हय आमचो धर्म खरो म्हणटात ती न्हय. आमी म्हणटा हांव आनी तूं आमचो धर्म खरो म्हूण आनी आमची शिकवण खरी म्हण. आनी खरेंच आनी कितें करता पाड दुसऱ्याचें. हे फुगेटी वरवीं बरे आर्टिकल बरयल्यात बेसांव ताचेर पळोवं. एल्सा म्हूण जेनिफर एल्सा म्हूण बोरयेचें कितें केलां कितलो इफेक्ट फुगट्यांचो. हॉस्पिटलान आसलेल्यांक वायट. भुरग्यांक आनी हेरांक कातीचें दुयेंस जाता. पुलमांवाक कॅन्सर जाता. बरे भाशेन सांगता. आतां कितें कोणा जाला तें विचार नाका. शिकलेली जाणार मनशां सांगतात न्हय आयक एके फुगडीत कितें जावपाचें आसा. बामणी लोक अभिमानान सांगता. फादर मान्युएल म्हणा बोरींग आदी सिमनारीन शिकयतालो फुगड्यो बंद ताची गोरशेन बेसांव ताचेर पड. जायते म्हणा आसतले नको. सायबिणी आदी आमची संवय ती दुडू आहात 5 मिनट आदी फुगडी मारता. एक मारण टडो सिनाल तांकां गांठ मार ना टडो केले तें बंद. काय बरें न्हय. थोडे गरजांनी आयकून जाणो कासारी पारी जां आसा. इगोरजेन नाका फुगडी वय दोगरार मेत फुगडी नाका बंद. काय बरें दादागिरी कर नाका बाबा. फुगडी कित्याक नाकात जाणो बरी ए कारणां पासत. आनी आमी जाणो तुमकां सांगता तुमी जाणात हेरांक सांगात खबर जालें. बरे भाशेन जाता आमची सगळीं फेस्तां. हांव आनी तूं कितेंच सांग सोदिना. एके पाट रे मुगे चेड्याक काजालो मुगे बायलो तो मेल्यार पुरो म्हाका दुसरे बडे काजार जावं. एके बडे काजार फुगडी मारची म्हणा. तें बरें न्हय तें बरें. आदी नको आसलें आतां जाणा मान नाका. बांबडी लोक हे आमकां खारीज ना पूण जॉम्पाल दुसरो आमकां सांगतालो. आतां संवसार वायट जायत आसा. मनीस वायट म्हूण न्हय पूण वायट आसात ते चुकतात ताका सांगिनात. कोणूय चुकलो भाव म्हज्या नाका. हे सदां मान येयले सदां मान येयले
तूं मोंदू मात्ताच जायत न्हू इडे उणें कर मान नाका आनी सदां मान इले न्हू मानय सदां मुगे घेवर शेणारोलें मागीर तें काडून तुका टायल्स घालूंक न्ही दोड्याचें आसलें तेरास करूंक ना चुट्टालचें आसलें नोडे घालूंक नात हातून सगल्याक सुदारप येता आनी आमचे भलायकेक वायट आनी दुसऱ्याक वायट जाता कित्याक करूंक जाय बामणेदो तुजो आनी म्हजो कोणाकूय जर तर कॅन्सर जाला फोगेटेक लागून म्हणून सांगलेलें तूं आनी फोगेटी मारपाचो केन्ना तरी आनी आमी जाणा कोणाक जाला आमी नको पूण जाता म्हणून सांगतात जाणार ते आनी बरें तें फोटोंक सांगिनात बऱ्याक पूण सांगतात आमच्या सगळ्यांचें बरें जावं म्हूण ही जबाबदारी देवान दिल्या रोसणेची आनी पर्यावरणाची आनी पाडून बरे भाशेन सांगना जाल्यार आमी कित्याक म्हूण मारून घेवचें ना होय पाय बाबडो जाणटो बाबा मान नाका सांगला तरी तूं गेला रे तूं शुस्ता माता हांव जोडता होय मग पुरो हो जाबाब म्हूण तुजो हें सारकें म्हूण बाबडे केन्ना म्हूण आमी शिकतले काय तूं आनी हांव जाणो कितलो लोक पयले दिसाक आसलो आनी आतांय आहा आनी आनीकूय येतलो आनी अशें नोव्हेंबर येतलो आनी सगळ्याकूच ते सान फ्रांसिस्काचे पांयाची वेतो हांगा येतो ब्रेस्ताराचे ब्रेस्ताक पिलार वेतो पूण कांय चेंज ना कांय चेंज जायना पूण तुका कितें जाय तें कशें जातलें शांती संवस्थाय मोग एकवट कसो आसतलो आमी चेंज जावंक नाय न्ही असो कोताय आसाच आमकां फादर आमी ताका सांगलेली 2च मार म्हूण ताणें 10 मारून काडल्यो आसूं दुसरे फावटी पोत्तून सांग बाबा अशें जावंक जाय न्ही पूण आमकां हे भाशेन सांगपाचें मोदूय ना आनी आमकां नाका सांगूंक रे ते पाद्री सांगता तेणी सांगूंक जाय पुरो आमी पाद्री चुकता तेंय बी सांगता थोडे आमचे इगोर्जांनी आमी फोग आनी मात्ता वता आनी संसपाचो हें बंद जावंकूच जाय तुज्या हातान आसा सगळें तुज्या हातान ना पूण लोकांक समजाय नोव्हेंबर आसा तुका समजावंक आनी वर्सभर आसा तुका समजावंक जाता पूण केन्नाय केन्नाय आमकां पाद्रीकूय अशी वस्तू जाय भायलो दबाजो ना आतांचो पाप जाय वेळाचो पाप जाय ते सांगता पूण बाबा अशें करून नाका अशें करूंक जायना व्हडलो दबाजो केलो व्हडलो उजवाड केलो परजोड केलो धुमधूम केलो तुवें जेजू ना बाप साहेबान एक फावटी म्हणला इश्ट बरे भाशेन थोडीशी चाट करून दिता एकदम बरें दिता तेच पुराव तातूंत ना म्हणटा देव जेजू गोट्यान आयल्लो तो व्हडलो दबाजो करून कोत्तात कितें आनी आतां हे दिसांनी फाटल्या दिसांनी कितले गोठे म्हूण केल्यात आनी तातूंत कितलो तेर्मोकोल आनी म्हाका आसतात अरे तेर्मोकोल उजा करूंक जायना म्हणून बीस साहेबान कितले फावटी सांगले न्ही आनी मागीर तेर्मोकोल काजाराक तेर्मोकोल सायबिणीक तेर्मोकोल सगल्याकूच तेर्मोकोल जायना तेय बी आमच्या मनान पडना आमी चुकता सायबा आमकां पाद्रीक आमच्या बऱ्या लोकांक बुवा भयणांक आनी आमकां एक एकल्याक बोगूस पर्यावरणाची आनी रोसणेची आमी जबाबदारी घेवंक जाय ते चुकल्या सायबा पयले सुवातेर भागवंताचे मजतीन आमचें मन उजवाडाय आनी आमी इली इली चेंज करूंक आनी इल्लें इल्लें बदलूंक आनी जें कितें बरें तें बरेंच करूंक आमकां आदार दी म्हूण भाग्यून जेवाजाचे मजतीन मागुया उबी रावया बाबडो आमची वस्कोताय बोगसून आमी जबाबदारेन आनी बरोबर देव दिता त्या देण्या वरवीं रोसणेची आनी एनवायरमेंटाची जबाबदारेन सेवा चाकरी करचे करून सांबाळूंक आनी आमकां दिल्लो कारभार राखूंक बावार्थ्यांच्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाचे रोचणेचो सांबाळ करूंक केरीक ओतमीक तशीच गौलीक आकारणी आपल्या हातान घेतलेले पोरचेची करूंक बारी वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमचे मागणे ऐकून घे सुर्गीच्या देवा
आमचे मागणे आयकून घे. आमचो देश कारभार चलयतात तांणी उदरगतीच्या नांवान पर्यावरणाचेर आक्रमण करतल्या कारखाने वो हेर दुसऱ्यो बाणावळी पयस करूंक रचनेची राखण करतल्या कायद्यांक पाळो दिवंक तांकां नितीचें मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. आमचे गांव आनी बाटा बेसां आमकां सगल्यांक देवाचें एक फुकट देणें. आमच्या गांवची अस्मिताय, आमचे दोंगर नदी, शेतां वाटा आनी आमी सांबाळूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. आमी प्रदूषण पयस करूंक तशेंच आमचे भोंवतणी नितळसाण सांबाळूंक अशे रचनेक फावो तो मान दिवंक आनी जी उणीद आमचे मदें पर्यावरणाचेर जाता तिचेर आड चळवळींक आमचो आदार सहकार दिवंक आमकां आयतें काळीज मन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. हो आयचो दीस डायसिसाच्या शिकवणेक आनी तरणाट्याच्या वावरा खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडून तो फळाबरीत जावचो आनी ह्या वावरांत जबाबदारेचीं आसात तांचेर आनी हेरां आदारांचेर सुबाम देणी ओतची म्हूण देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. वेर्ना आनी काणकोणा वाराडांतल्या आनी हेर रोमारी घेवन येतोल्या कवल्या आनी फिरगोसकारांचेर ह्या वाराडांच्या गवळीक वावराचेर आनी हांगा हाजीर आसलोल्यांचेर सांजुजे वाजाचे मोजतीन भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे आयकून घे. ओ मोगाळ बाबा, आमी तुजी मोगाची तशींच अस्कोत भुरगीं. आमची अस्कोतायेन आमी सबार पोट चुकल्या उबो करून आमची जबाबदारी आनी कारभार चलोवंक परिणाम बरोबर आनी रस्ते कोडे. सायबा, आमची चुकी बगोस आनी ह्या मिसांतल्यान आमची नवसरणी कर. आमकां कितें वांकडे आसा आमकां उडोवप म्हणल्यार तें आमी सोडूंक आनी बरें त्या दारूंक तूं आमकां पाव. आनी खेरीतपणी आज आमी तरणाट्यांचो दीस कसो हांगा पेटयता. तरणाटे आमचो फुडार, जाय तें बरें ताच्यान करूं येता आनी कोत्तात. केन्नाय केन्नाय देंवसाराचे ताळणेक सांपडून चुकतात. सायबा, चुकलेल्यांक बोगोस आनी तुवें ताका कितलें बोड आनी कितली गोटाय आनी कितलें गिन्यान दिलां. त्या वरवीं जाय तें बरें करूंक तूं सदांच तांच्या सांगाता राव. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
उड्या सोऱ्याची दानां तयार जाता आनी ती बापाक भेटयतना सगळीं आमची स्वप्नां चिंतनां आवडे आमचे सुख दूख ही रचना आनी सगळें तांतलें देवाक भेटोवया आनी गीत गावया दोना सोबार. शेतांतली सगळी कोणसारी बिया सोमेतली सगळी फळांनी पिकां मुकुट वावराचो सोतोस पोस्ताचो उरुमेक आमच्या जेवणाचो तुमी बापा दाना सोबार मधू तुजो इकूस संस्कार ताची वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुजे मुखार तुमी बापा दाना सोबार मधू तुजो इकूस संस्कार ताची वरवीं आमी एका जाग्यार एकठांय जावन एक दीस तुझे मुखार. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनवेक आमच्या लागी पवित्र सुवेचार सर्वेस्पर मानून घेऊ. भोव मोगाळ बापा, सांजुदेवादाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म अध्यक्षाच्या आस्काराच्या मनांक तुका आमी भेटयता ते देण्याचेर कनवडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी देणी भेटोवन आनी जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत उगडापो जाल्लो तुजो मोग अक्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सिम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवीदारां आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडींनी सर्व ठांय जेजू क्रिस्ता आमच्या आस्म्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सुसेवास ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें खावस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें मोगसणें मिरच्याक. तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हजे उडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो तुया, तुझे मरण आमी सोबता, तुझे पुरो जीवन पण आमी परगता, तुझ्या हेड्याक आमी ओतवेता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगोस सेवतेल्या मांसमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलो तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती, भाग्योन जुजे तिच्या पोती संगाता, भाग्योन धर्मदूत आनी सर्व काणी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर, भाग्योन तुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्यांच्या एकपणा, सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सरदाराची आज्ञा मनात धरून आनी ताणें शिकविलें प्रार्थन म्हणून देवान आमकां कारभारी केल्यात. रुचणेचे कारभारी, पर्यावरणाचे कारभारी. हो कारभार देवान आमच्या हातान घालो. आमी बरे जबाबदारेन आनी देवाच्या मना प्रमाणे चलोवंक आदार मागुया. बरोबर. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्याक शिकाव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणणेक पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक फुडें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे संसाराचे पाप कातले आमची कागद कर. देवाचे संसाराचे पाप कातले आमची कागद कर.
देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ देव, जेजू देवाचो पूत, सगळो संसार आनी सगळें कितें आसा तितलें ताणें केलें आनी मनशाच्या हातान दिलें. मनशान ताचो कारभार चलोवंक ताका दोनीपण फावो केलें. हे वेळार आमच्या काळजांत येता हुंड्याच्या रुपान आमी ताणें दिल्लें दोनीपण रोसणेचेर बरे भाशेन जबाबदारीन पाडूंक ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजान घेताना भावार्थान आनी सगल्या भोगतीपणान ताका शेवुया. फुडारी दाखयतात ते मांडावळी कोमयावंक घेवचो म्हूण आमी विनंती करता. दुसऱ्या धर्माची कोणूय भाव भयणां आसत जाल्यार पवित्र कोमयावंक घेवचो न्हय. हे वेळार गीत गावया, परमेश्वर म्हाका चलयता. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. परमेश्वर म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. तोच विचार तुजी चड मोना, तुय म्हाका विसरून दिता. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. तुय म्हज्या मोगाची उबरताय, मान राखून तुज्या नांवाचो. नीज मार्गार म्हाका चलयता, नीज मार्गार म्हाका चलयता. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना. Permeshwar म्हाका चलयता, आयज म्हाका उणें नासना.
परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें नासना सांगल्यार कसलेच वायट मोजिना येतले हुस्कोना लागींच तूं आसय हुस्कोना लागींच तूं आसय परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें नासना परमेश्वर म्हाका चलयता कांयच म्हाका उणें नासना प्रार्थया स्वर्गीच्या बाबा सांजुजे बाजाक आमी मान दिवन आयच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूंक नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता हे बरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा म्हणचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचूची कोर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सौर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून यात देवान दिल्लो कारभार जबाबदारीन आनी भक्तीपणी चलोवंक क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा सुजेवाजाच्या नोवेनांचे मागणे मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दोयलपणाच्या ओजेपांनी तुज्या उतरांचे बी मनशाच्या काळजांनी ओंपले ताच्या पावलार पावल दवरून तुजे सेवका बागयोन सुजेवाजान आपले पवित्र आत्म्याचे स्मृतीन आनी आंकवर मरेच्या आश्रेकार आपले आख्खे जिवीत बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्योतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हणून दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताच्या मोजतीन हो उपकार फाव जावं म्हूण मागता हे मागणे आमी करता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन पिडेस्तां खातीर मागणे सर्गीच्या बापा पुताक दुखीक पिडीक आनी अडचणेंताय सांपळत तुजें काळीज कितलें मधूर तें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयलें तेच परी तुज्या सेवकांक भाग्योन जुजेवाजान आपल्या जिवितान आनी मरणान जिन्सांवार अजापां करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी पवित्र गोपान ओडून हाडली ताच्या विनवणेन तुजेर आमचो भावार्थ वाडोय आनी तुज्या मोगाची नीज गोवाय जावं निर्पी आनी हेच नोदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं घरा वेताना सांत जुजे वाजा भाशेन आनी पर्यावरण राखूंक आनी सांबाळूंक वावरुया. गीत गावया जुजे वाजा आमचे भावा. आमच्या भावा विनोद्याक तुझी मोजत पाहो साक्षी दिन जेजू बाबा पोसून प्रेमो आमकां सांगूय सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासो आर्गा बोयमा बाबा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा सासना सासना सुसेवाचा आमच्या